John chapter 14 verse 16. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो, आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. Psalm chapter 28 verse 7. सरस्पोर मुझे बोळ आनी डाल, ताचेर मुझे काळीज विश्वास दवरता. म्हाका आदार मेळ्ळो, मुझे काळीज उल्लासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दिता. Psalm chapter 91 verse 4. आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो, ताच्या पाकाट्यापंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव सुजतलो ताचे भोवती एक उज्याचो फागर, उलयता तो सरीसपोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Ephesians chapter 5 verse 10. सोम्या कितें मानवाता ते सोदून काडूंक शिका. Ephesians chapter 5 verse 11. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्हय, तसल्या कामाचेर तुमी निषेध उसारा. Ephesians chapter 5 verse 1. तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. Ephesians chapter 5 verse 3. देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमच्या मदें व्यभिचार, कसली नापसंतसाल, आपस्वार्थांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. हलकी उतरां, सदील उलोवणे, दोड्या अर्थाची तारीफ असलें सक्कळ तुमकां सहज जाल्ले न्ही. हे सगळे सोडून देवाक अर्गां स्तुती करा. Ephesians chapter 5 verse 5. व्यभिचार वा पोस्टेपण आदारतल्या तशेंच खोट्या आतुरायाक लाभदेल्ल्यांक खोटी आतुराय एक तराची बोंब्या पुजा. क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राज्यान वांटो मेळचो ना म्हूण तुमी जाणा जाया. Ephesians chapter 5 verse 16. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसूंक सार्थक करा. खोटे दीस हे. Ephesians chapter 4 verse 1. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. Ephesians chapter 4 verse 2. सदांच ल्हानवीक, बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेका चड उणे आनी तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. Ephesians chapter 4 verse 3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. Ephesians chapter 4 verse 25. ह्या पासत सर कपटीपण तुमी पयस करा आनी एकामेका सत उलया, कित्याक आमी सोमेस एकच कुडीचे सांदे. Ephesians chapter 4 verse 29. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं, उपकारा पडटा ते आनी सार्थक जाता ते उलोवणे मात्र उलया, अशें आयकल्ल्यांक ते बऱ्याक पडटले. Ephesians chapter 4 verse 30. देवाच्या पवित्र आत्म्याची मोन तुमी दुखयनाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीस जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. Ephesians chapter 4 verse 31. दुस्मानकाय, राग आनी क्रोध तुमी सांडा, हंकारी उलोवणे, निष्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळे तुमी पयस करा. John chapter 14 verse 26. पूण म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, तो पयतो तुमचे सगळे शिकयतलो. हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उडासा काडटलो. Psalm chapter 16. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. सरेस्पराक हांव सांगता, तुंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले भगिवत श्रेश्ठ मनीस, तांचे थंय म्हजो सगळो संतोष. परक्या देवा फाटल्यान बेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. पिवानारपणाचे रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना. तांची नांवां म्हज्या वंटाचेर केदींच घेवचो ना. सरेस्परा, तुंच म्हजें दायज, तुंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. मेज मापान दोरी म्हजे पासत सोबीत जाग्यार पडली, खरेंच उत्तम म्हजें दायज. म्हाका बूद दिता त्या सरेस्पराची हांव स्तुती करता. रातचे लेगून म्हजें काळीज म्हाका शिकयता.
सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोसता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पातळान सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक कोण पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख.